Welcome back to Inqua News. The Goa State Pollution Control Board collected leachate and water samples from a drain near the Ponda municipality's garbage treatment plant at Kere Khandepar following complaints of wastewater discharge. The inspection was conducted after RTI activist Sandeep Parker raised concern over the black-colored water allegedly flowing towards nearby fields and natural streams. Locals have demanded an inquiry into the discharge and the presence of sewage tankers at the plant. पराड आणि सगळं बेल्ट आहा पळय न्ही हांगा जर तुमकां डेंगू पेशंट गावले जाल्यार सरप्रायज जावं नाका. हे सगळे डिस्चार्ज आहा पळय न्ही ते हांगासरल्यान शेतान चल्ले. शेतान हांगा वर्साचे 12 महिने झरे व्हांवता. आमच्या गांवचे हांगा एसटी फॅमिली लोक सगळे एसटी फॅमिली लोकांची ही शेतां ही तेंच्यांनी शेतां थोड्यांनी रोवपाची सोडली परत उदकाक अशी घाण येता खंय ती उदक पिवपाचें लायकीचें ना. आतां ह्या सिजनान ते काकडे काडटा घोसाळी काडटा कितें म्हणटकूच इतको डिस्चार्ज हेजें व्हडलें ग्रॉस व्हायलेशन जालां पळय न्ही हेजेर एक्शन जावपाकूच जाय. आतां हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो रिपोर्ट पळयतलो आनी तो रिपोर्ट घेवन हांव फर्दर एक्शन घेवपाक करतलो. आतां आमी पळयलां केऱ्यान जी फोंडा म्युनिसिपालिटीची गार्बेज सायट आहा थंयसर कांय वेवस्थीत ना. धुंदाधुंडी चल्लेली आसा. कोणूय हाडटा कितेंय उडयता. आतां ह्या विडियोन तुमी पळयता ही सिवरेज हाडून हिंगा डंप केल्ली जाता आनी हे प्रकार बरे पयलीं सावन आसतले कित्याक जुनाचे 2 तारखेर वचत म्हाका सिवरेजीचो टँकर मेवलेलो आनी तो विचारलो तेन्ना सांगतालो ते सिवरेज तेंची व्हरपा आयले म्हणून म्युनिसिपालिटी ते म्हणटा ते तेंची. पूण पळोवंक गेल्यार आयज उजवाड्यान येयल्ले आमचो संदीप पारकर बाब हेणें काल नदरे काडलेले आहा सापळ्यान दिल्ले आसा तो फॅक्ट कितें तो. आनीक जी सिवरेज हे खंयच्यान मडगांवच्यान पणजेच्यान मेवता थंय हाडून हांगा सोडटाले आनी इतली सोडले की ती वयल्यान तेंचो जो प्लांट आहा ते प्लांट एरिया क्रॉस जावन रोड नॅशनल हायवे क्रॉस रोड जावन ते हांगांतल्यान क्रॉस जावन ते शेतां वाटेच्यान पावता आनी शेतां आतां माये घालपाचो थंय आनी आसचो ना ती ऑलमोस्ट शेतान पावल्या. आतां हे फोंडा म्युनिसिपालिटीचे कंप्लिटली नेग्लिजन्स जावन आसा. हेंचें कांय थंयसर लक्ष ना. थंय तो धुंडाधुंडी चल्लेली आसा कित्याक आमी पळयता ते भाशेन जे व्हेहिकल थंय येता थंयचो ते हेजेर रेजिस्टराचेर एंट्री जावपाक जाय. हिंगा एंट्री मिंट्री कांय जायना. हिंगा फाटल्या वाटेच्यान जे कंपाउंड वॉल मोडलेलो थंयच्यान ताजो व्हाळ पुरयन फोंडा म्युनिसिपालिटीन रस्तो केलेलो फिलिंग करून घालेलो आनी ते वाटेच्यान जायते ट्रक येता आनी ट्रक देंवता ते कितें हाडटा कितें वता हेजो रिकॉर्डूच ना कित्याक मेन गेटींतल्यान व्हेहिकल भितर वचना. फोंडा म्युनिसिपालिटीचें ग्रेट नेग्लिजन्स जावन आसा. हेजेर कडक कारवाई जावंक जाय. काल पोल्युशन कंट्रोल येवन थंयसर सॅम्पल घेवन गेल्ले आसा ज्या उदकान जायते किडे सांपडलेले आसा. सो वी आर ओनली वेटिंग फॉर द पोल्युशन कंट्रोल रिपोर्ट. म्हजें नांव संदीप पारकर रेजिनो खांडेपार. 12 तारखेर हांव फोंडेच्यान घरा येतालो पूण जाल्यार ह्या जाग्यार पळोवन म्हाका सामको बुरसो वास येवपाक लागलो. पूण हांवें गाडी स्टँडार काडली आनी हांगा वाकून पळयलें. पळयत जाल्यार तुमी पळयता आसतले हो तो वयलो दोंगर जो आहा पळय न्ही सर्वे नंबर 45/1 थंय फोंडा म्युनिसिपालिटीचो गार्बेज प्लांट आसा आनी तेंच्यांनी जे सगळे गार्बेज वेस्ट आहा पळय न्ही ब्लॅक लिक्वीड त्या व्हाळांतल्यान तेंच्यांनी हो तो नालो तुमकां दिसता पळय न्ही क्रॉस ड्रेन थंयच्यान हायवे पंच्यान पळय हांगासरल्यान सोडलेलें आसा आनी हें शेतान पावल्लें आसा आनी शेतांतल्यान हें उदक कॉपरेटर पावता आनी हें उदक सगळें कंटेमिनेटेड जाल्लें आसा. कितें जेन्ना आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सॅम्पल घेतलें बालदेंतलें कितें तेन्ना त्या सॅम्पलान 2-3 किडे सुद्दां भितर उदकान सॅम्पलान गावल्ले आसा. ते तेंच्यांनी बॉटल सील पॅक केला आनी आतां हेका फर्दर स्टडीक व्हेल्लो आसा. म्हाका सांगपाचें इतलेंच आसा की हो प्लांट जो आहा पळय न्ही हेका कन्सेंट टर्म्स कित्याक दिल्ले प्लास्टीक जे वेस्ट आसा पळय न्ही ते हँडल करपाक. पण हांगा त्या नांवान दुसरी कामां चल्ल्या. आतां जर हो गार्बेज प्लांट फक्त प्लास्टीक जर हँडल करता जाल्यार ही सिपेज म्हणटा ते सिपेज कशी जातली म्हणजे तुमी ते डंप करता जाले सेवेज सगळी डंप करता अशें जालें. आनी म्हाका गांवच्या लोकांनी सांगलां की सेवेच्यो आमी टँकरी सुद्दां गेले आमी पळयल्ल्यो आसा कळ्ळें न्ही. तेका लागून गार्बेज जर फक्त प्लास्टीक आसा जाल्यार हे जो व्हडलो जवळ जवळ एक 700-800 मिटर जो स्ट्रेच आसा पळय न्ही कंटिन्यू हे ब्लॅक लिक्वीड व्हांवता. हे हांवें पोल्युशन कोर्टाक दाखयल्लें आसा आनी म्युनिसिपालिटीचो सीओ येयल्लो आसा आनी तेंचे बाकीचे ऑफिसर येयले तांकां दाखयलें हांवें. एक्चुअली हो क्रिमिनल ऑफेन्स भारतीय न्याय संहिता सेक्शन 271 आहा पळय न्ही हे तांकां एप्लिकेबल आसा. दे डोंट हॅव रायट टू डिस्चार्ज दीस सेवेज. तेंच्यांनी ते एक्चुअली सेप्टीक टँक घालपाक जाय आनी तितूर तें घालपाक जाय. हे बीन धडाय सगळें चल्लां लोक उबे रावल्या म्हणून. पूण आपूण हांव हें एक्सेप्ट करून घेवपाचो ना कित्याक ऑलरेडी बेतोडे फोंड्या हांगा खडपाबान बीन सगळे कडेन डेंगू पेशंट वाडलेले आसा
आणि खाण्यापर्यंत अजून तरी ना कुट्टी आणि ही म्युन्सिपाल्टीची कर्मां जर पळयत न्ही जाल्यार डेफिनेटली हो फुडलो जो बेल्ट आसा कोपरोड आनी सगळो बेल्ट आहा पळय न्ही हांगा जर तुमकां डेंगू पेशंट गावले जाल्यार सरप्रायज जावं नाका हे सगळे डिस्चार्ज आहा पळय न्ही ते हांगासरल्यान शेतान चल्ले शेतान हांगा वर्साचे 12 महिने झरे व्हांवता आमच्या गांवचे हांगा एसटी फॅमिली लोक सगळे एसटी फॅमिली लोकांची ही शेतां ही तेंच्यांनी शेतां थोड्यांनी रोवपाची सोडली की बरा उदकाक अशी घाण येता खंय ती उदक पिवपाच्या लायकीचें ना आतां ह्या सिजनान ते काकडे काडटा घोसाळी काडटा कितें म्हणटकूच इतको डिस्चार्ज हेजे व्हडलें ग्रॉस व्हायलेशन जालां पळय न्ही हेजेर एक्शन जावपाकूच जाय आतां हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो रिपोर्ट पळयतलो आनी तो रिपोर्ट घेवन हांव फर्दर एक्शन घेवपाक करतलो आनी म्हाका इतलें दिसता की म्हाका चीफ ऑफिसर म्हणपालो की सीपेजाची पॉसिबिलिटी आसा आतां जर सीपेजाची पॉसिबिलिटी आसा कितें तो म्हणटा जर तें खरें जालें जाल्यार इट इज हाय टायम दॅट दीस म्युनिसिपल गार्बेज प्लांट शूड बी शट डावन कित्याक हें प्रूव करता की पोना सगळें कंटिमिनेशन जाल्लें आसा तुमी डंप करून करून भितरली रेड कार्पेट सॉयल जी आहा पळय न्ही एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन केल्लें आसा रेड कार्पेट सॉयल जे आसा पळय न्ही तें कंटिनेट जालां आनी ते उदकाच्या हितूर तें सगळें कंटिनेशन व्हांवन येता म्हणजे हो प्लांट बंद करपाची गरज आहा तांकां जाय त्या म्युनिसिपाल्टी सायडीक 16,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आहा पळय न्ही तेंचो प्लांट थंय जावनी आमचो प्लांट आमी हांगा पळोवन घेतले थंय शेतूय रोयतात न्ही ते लोक सकयल शेतां रोयतात न्ही न चुकता रोयता फक्त 2 वर्सां रोवन आसलें कित्याक जेन्ना नॅशनल हायवे हांगा जेन्ना पायप फुटले पळय न्ही तेन्ना 3 मोठी 1000 mm ची पायपलायनी भितर पडलेल्यो आनी इतली माती भितर भरलेली ती हांवें आनंद वागडकर सांगून जवळ ते 3 वर्सां काडली तेणें माती काडपाक त्या म्हणसर ते 3 वर्सां तेंगेली शेतां बंद आशिल्लीं आतां क्लियर केल्ली आसा थोडी माती म्हणून आतां तेंच्यांनी परत सुरू केल्लें आसा रोवपाक आणि हे सगळे शेतान वयतले हय सगळ्या शेतांक हेंच उदक वयता कंटिमिनेटेड वॉटर वयता हे जे सेवेज डिस्पाज जाता पळय न्ही ही फक्त शेतानूच न्ही कोपरवाड्यार थंय काही बायलां आपले कपडे धुवपाक येता सांच्या मार दनपार टायमार तांकां सुद्दां हेंच बुरशें उदक वयता कळ्ळें न्ही सो हें कंटिमिनेशन जालां न्ही जाल्यार व्हेरी डेंजर कित्याक हो जो झरो आसा पळय न्ही हेजे वयल्यान ही शेतां आमगेली वयर सरता कळ्ळें न्ही आनी तो जर कंटिन्यूट जालो न्ही जाल्यार हो हाय टायम हो प्लांट बंद करचो पडटलो सरकारान आज स्पेशल कोण आयला आज इन्स्पेक्शन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे येयल्ले आसा पंचायतीक हांवें मेल कंप्लेन केल्ली पंचायतीचो सेक्रेटरी मागीर पंच अभिजीत गावडे आनी सरपंच नावे तहसीलदार येयले ते आनी रावंड मारून ते गेले ते इन्स्पेक्शनार रावना म्युन्सिपालिटी रिपोर्ट केन्ना येतलो आता याचो म्युन्सिपालिटी कोण आयला कित्याक सांगला म्युन्सिपाल्टीचो चीफ ऑफिसर येयला आनी आनीक 3 ऑफिसर आसा रिपोर्ट केन्ना येतलो म्हणून रिपोर्ट आतां सॅम्पल घेतला 7-8 दिसांनी तेचेर म्हाका मेल करता म्हटला सो मागीर फुडली एक्शन ठरयतले